लॉकडाऊनात सगळेच उद्योग धंदे ठप्प. कोरोनाचे संकट केन्ना निस्तारपाचे ताची कांयच चिन्ह ना. 2 महिने जायत आयिल्ल्यान जो तो अस्वस्थ जावंक लागला. आतां बसवाले फुडें सरल्यात. फक्त बसवालेच न्ही, ड्रायव्हर क्लिनरांकूय खंय स्कीम जाय. की आमी फुडें 3 तारीख पासून आमी ड्रायव्हरांक कंडक्टरांक आमी कितें सांगतले ते फोन करीत आसता. पात्रांव कितें तरी खर्चाक दी. क्लिनर फोन करता, पात्रांव केन्ना येवं, कितें तरी आमकां दी. आनी अशी आमची परिस्थिती जाल्यार आमकांच जेन्ना ना तेंकां आमी कितें दितले. 140 कदंबा चालू करतले, त्यो फक्त गव्हर्मेंटाक सर्वंटाक हाडूंक आनी व्हरपाक. हांव म्हणटा कितें, सरकारान आमकांय विचारूंक जाय आसलें, बाबा कदंबा आमी चालू करता, तुमचेय तितून कितें आसा, तुमी तशें चलोवंक शकता, अशें तरी सरकारान आमकां विचारचें आसलें. दुसरे वटेन मोटरसायकल पायलटांची तीच परिस्थिती. तांची भाडी बंद. सरकारान कितें तरी लक्ष घालपाचो आमचेर. आनी आमी अशेंच रावताले, आमची भुरगीं बाळां आहाय, तांकां केस पोसतले आमी. आमचे फॅमिलीक कशी पोसप आनी काय करप हें आमकां आतां कळना. गव्हर्मेंटान म्हणजे गोव्याच्या हेणी मुख्यमंत्र्यान डॉक्टर सावंत हेणी आमच्या खातीर कांय करप अशी सगळ्यांची आमची अपेक्षा आहा. 10 रुपये भरतलो तेव्हा भुरग्यांक काहीतरी घालतलो आनी आमकां कांयच ना न्हू. एक नाल ना आनी त्यातले कांयच आमकां. ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट.